नमस्कार. आम्ही गोंयभर खबरी ज्यो आसा आनी गोंयच्यो अश्यो खास जागे जे आसा जे पर्यटन स्थळ म्हणून वळखले वयता किंवा पुर्वजन काळांनी जे बौद्ध आसले किंवा आमचे राम लक्ष्मण आसले किंवा आमचे पांडव किंवा जे कौरवाच्या टायमार किंवा कृष्णाच्या अवतारांक भितर अशे अनेक जे गजाली आसा तुमकां गोंयांत पळोवपाक मेळटा. आनी सांगे मोस्टली जर पळयत जाल्यार सांगे जो भाग आसा हो हितूंतल्यान हांगा प्रसिद्ध आसा. सांगे ह्याच कारणा खातीर आमी पळयतात की सांगेचो एक इतिहास आसा की हांगा पुर्वज कालीन किंवा ऐतिहासीक अशी जागे आसा तितून भितर भरपूर आसा. आनी पर्यटन स्थळ जी मोठ्या प्रमाणात दुधसागर आसतलो किंवा मैनापी तशेंच आमी पळयता सावरी धबधबो किंवा दंतगुफा बुडबुड्या तळय हो नेत्रावळ भागां भितर मेळटा. पूण असो एक भाग आसा, असो एक गांव आसा जो गांव परिचीत आसा तो आसा जो आमी ऋषीवन म्हणटे आयज तुमी वळखता ते आसा रिवण. आनी होच रिवण भाग जो तो सांगे तालुक्या भितर सांगे मतदारसंघा भितर आसा. दुसरें जर पळयत जाल्यार ह्याच ऋषीवनाक भितर पयलीं बुद्ध जे आसले ते बुद्ध हांगा तपश्चर्ये वताले आनीक हे बुद्धाचें जंगल अशें म्हणटाले. आनीक हांगा जर पळयत जाल्यार एक बुद्ध गुफा आयज ताका लोक पांडवाची गुफा म्हणून वळखता. पूण इतिहास एक आसा की 6 आनी 7 ह्या शतकां भितर हांगा बुद्ध येताले आनी बुद्ध हांगा एक गुफा जे फातर आसा दोंगर आसा तो पोखळून तितून भितर बुद्ध बसताले आनी आपली शिश्य जे आसा तांकां थंय शिकयताले. तेन्ना ह्या हितूंतल्यान शिकून ते पयस गेले. आनीक आयज पळयता हो इतिहास जो आसा तो इतिहास हांगा आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान हांगा शाबूत दवरलो आसा. पूण आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान हें करता आसतना सुद्दां आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान इतलें हांगा हें घेवपाक जाय, काळजी घेवपाक जाय आसली की पर्यटक जेन्ना येता, लोक जेन्ना येता ती गुफा पळोवपाक येता. हो ऐतिहासीक हें आसा, क्षण आसा. आनी असली गुफा ह्यो पळोवपाक क्वचितच तुमकां मेळटा. कारण फुडले येणाऱ्या पिळगी जी आसले भुरगीं आसले तांकां इतिहास कळपाक जाय. हेजे खातीर ह्यो ओल्ड ज्यो जागा आसा किंवा मुर्ती आसा हे आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट खंय तरी सांबाळून दवरता. पूण सांबाळून दवरता आसतना हांगा जेन्ना वाट जी आसा जी गुफा कडेन वाट वचपाची आसा ही अत्यंत डेंजर वाट जाली आसा. अनेक जिवाणी जी आसा सरपडणारे साप जे आसा ते तुमकां पळोवपाक मेळटा. गुफा कडेन जर गेले, गुफा कडेन पळयलें जाल्यार थंय जिवाणी भोंवतालीं. जे जंगल जे आसा ते वाडलेले आसा आनी गुफा ही खंय तरी झाडांनी वेडली गेल्ली आसा. हें जावपाक जायना. आमचो इतिहास खंय तरी साबूत उरपाक जाय. तेजे खातीर सरकार आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट हांगा येवपाक ती वाट जी आसा, मेन वाट जी आसा ती वाट खंय तरी सारकी जावपाक जाय. हांगा GSIDCचो एक सेक्युरिटी हांगा अपॉयंट केल्लो आसा. पूण त्या सेक्युरिटीक सुरक्षाय मेळपाक, कारण सेक्युरिटी हो आसा तीच गुफा राखपाक. पूण ताका सुरक्षा ना जाल्यार कशें जातलें हें सगळें लक्षांत घेवन सरकारान जाता तितलें बेगीन पावल उचलपाक जाय. तुमी पर्यटक जे येता ते पर्यटक ह्या उदकांतल्यान चलत वयता आसतना तांकां सुद्दां भंय दिसता, कारण ते थंयच्यान रिटर्न वयता. मग असो ऐतिहासीक जे जागे आसा तेजी हांगा जी वास्तू आसा ती सांबाळून दवरप आनी तितली ते निगा घेवप ही अत्यंत गरजेची गजाल आसा. झाडां वाडल्यार ती निवळ करपाक, एक प्लास्टीक किंवा बाटली ज्यो साठोवनात त्यो काडून उडोवपाक जाय. आनी सरपटणारे साप जे आसा तेंची खंय तरी बंदोबस्त करता जाल्यार तो जागो निवळ आसपाक जाय. असो ऐतिहासीक ऋषीवन म्हणून प्रसिद्ध आसा. आमी म्हणटात ऋषी हांगा बसताले. ऋषीची गुफा आयज जरी म्हणली पांडवाची गुफा. ते नंतर पांडव येयले, तेन्ना पांडव हांगा वास्तव केले आनी आपल्या मार्गार गेले. पूण जेन्ना रावण वास्तव केले किंवा शिक्षा जी शिश्यां दिता आसतना ते खंय तरी ह्या जाग्यान दिताले. आनी अशे हे जागे पवित्र आसा, सांबाळ करपाक जाय. आनी येणाऱ्या पिळगेक हो खंय तरी इतिहास दाखोवपाची आनी थंय सायनबोर्ड किंवा तेजे संदर्भांत आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान डिटेल अशें कित्याक लागून ही गुफा तयार जाली, कोण रावल्या आनी कशे पद्दतीन रावल्या, केन्ना गेले, सगळें थंय डिटेल आसपाक जाय. पूण थंय कांयच दिसून येना. आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान हांगा जाता तितलें लक्ष घालपाची मागणी प्रत्येक जाणाची आसा. तुमी पळयता द वॉयस फॉर गोंय आनी वॉयस फॉर गोंया खातीर उदय देयकर, सांगे. The voice for Goy.